In this video, let us see what are the fundamentals to form a stable government by an alliance. Let us believe for a moment that, okay, by some magic, the major political parties in opposition in Goa decide to come together. Not just physically together, but by minds together, by attitudes together, by behavior together, by communication together. And most important fundamental in forming any stable government through an alliance. Maybe it is just like Kerala. We have bipartisan politics there, United Democratic Front led by Congress Party and Left Democratic Front led by CPIM. And many partners are there and they are ruling every alternate 5 years or so, very rarely, probably 10 years or so, very rarely. So they change, alternate. The electorate इन केरळातले जे राजकीय पक्ष असतात ते बदलत असतात, आपले हे असतात ते एकदा UDF एकदा LDF. तशें गोंयांत आमकां दिसना. पयलीं आसताले UGP, म्हणजे UGP युनायटेड गोवन्स पार्टीक ती संदी मेळूंक ना. तरी एक वर्टिकल डिव्हिजन आमकां दिसतालें की युनायटेड गोवन्स पार्टी अंडर डॉक्टर जयसिकेरा एक प्रखर प्रबळ विरोधी पक्ष आणि मागीर महाराष्ट्रवादी गोमंतक पक्ष अशें चित्र आमकां दिसतालें 1972 मेरेन. तरी तें चित्र मागीर बदललें 1977 आणि त्या वेळार जनता पक्ष बी अशें कोण कोण आयले तेन्ना काँग्रेस पक्ष बी. सो बेजिकली द फंडामेंटल क्वेश्चन, खरो मुळान मुलादीक प्रस्न आसा तो खूब आतां कितें कितें आतां कोण कोण वेगवेगळ्या चॅनेलाचेर खूब चर्चा चालू आसा. अशें एक नॅरेटिव्ह तयार जालां की सामकी लोकांक गरज आसा की एक अलायन्स येवचो. तो विचार करता आसतना हाजे पयलीं अलायन्स ना अशें ना, जाल्ले पयलीं मनोहर पर्रीकर बी आसतना आनी प्रताप सिंग राणे बी आसतना काँग्रेस लेड आशिल्ले, म्हणजे तांकां सपोर्टीव बी इंडिपेंडंट बी आशिल्ले तेन्ना. आणि तशेंच आतांय बी तुमी पळयलो आसतलें 2012 बी मोगो पक्षाचो आणि BJPचो अलायन्स आशिल्लो, ताका UGDP आणि इंडिपेंडंट्साचो सपोर्ट आशिल्लो. म्हणजे अलायन्स जरी फॉर्मल नासलो तरी एक पार्टनरशीप करून सरकारां जाल्लीं आसात गोंयांत पयलीं, ना अशें ना. पूण आतां जी आतां तशें पार्टनरशीप करून आतां एकूच गोवा फॉरवर्ड पार्टी आनी इंडियन नॅशनल काँग्रेस जी आसा तांणी जिल्ला पंचायत आनी कितें कितें थंय ताणें दाखयलां की 2022 तांणी एकठांय रावन केलें, कॅम्पेनींग केलें, ना अशें ना. म्हणजे तांचोय अलायन्स आशिल्लो. पूण ते कितें आतां चिंततात म्हाका खबर ना की इंडियन नॅशनल काँग्रेस आनी गोवा फॉरवर्ड पार्टी हे दोनूच एक अलायन्स करून बी 21 सिटां मेळटली काय कितें, सगळ्यांक दुबावूच आसा अशें जायत जाल्यार तो एक रेकॉर्ड जातलो. म्हणून आतां लोकांक दिसता की इंडियन नॅशनल काँग्रेस आनी गोवा फॉरवर्ड पार्टी हांकां जर 21 सिटां हाडपाक शक्य जायना जाल्यार मागीर आनीक कोण आसात आमचे कडेन जांकां वोट शेअर चड आसात जाल्यार त्या खातीर ते म्हणटात की नवी पार्टी रिव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टी आसा ती, मागीर आम आदमी पक्ष आसा ती, आनी ऑल इंडिया तृणमूल काँग्रेस आसा ती, तांकां एक 6% वोट्स आसात ती, आनी नॅशनलिस्ट काँग्रेस पार्टी एक्टीव आशिल्ली आनी सरकारान भागीदारी आशिल्ले ते काँग्रेसीच्या बरोबर. NCP आसा ते, तांकां इग्नोर करूंक जायना. आनी बारीक आतां घटक पक्ष आसात तांचें अस्तित्व गोंयांत आसा. म्हणजे शिंदेंचो शिवसेना आसा, उद्धवजी ठाकरेंचो तांची शिवसेना आसा, अशेंय आसात. रिपब्लिकन पार्टी खंय तरी तांचें अस्तित्व. कम्युनिस्ट पार्टी गोंयांतल्यान नश्ट जावंक ना. मार्क्सवादी कम्युनिस्ट पार्टीचेंय अस्तित्व गोंयांत आसा, पूण ते कितले सक्रीय आसात बी ते कांय कल्पना ना. हांवें स्टेटमेंट पळोवंक ना इलेक्शन कमिशन ऑफ इंडियाचे. पूण हांव तांकां कॅन्सल कल्चरान भशेन हांव तांकां कुशीन काडचो ना. आनी खंयच्यो पार्टी इलेक्शन कमिशनान आतां रद्द केल्यात ते तुमी वाचलां आसतलें की त्यो गेल्यो आतां पार्टी सगळ्यो, तांणी हिशेब दिवंक ना आनी तांकां कांय खुबश्यो टेक्निकल गजाली करूंक ना. म्हणटकीच आमी धरुया की आतां पार्टनर्स कोण आसतले. अशी युती समजा एक युनायटेड डेमोक्रेटीक फ्रंटाच्या भशेन किंवा वयर जशे युनायटेड प्रोग्रेसीव अलायन्स UPA आसा अंडर काँग्रेस, तशें कितें तरी गोंयांत समजा एक पिपल्स डेमोक्रेटीक फ्रंट किंवा गोवन डेमोक्रेटीक फ्रंट कितें तरी नांव दिवन समजा एक
एलायन्स जालो जाल्यार ताजे फंडामेंटल्स कितें आसचे पडटले, सगळ्यात इम्पॉर्टंट आसा हे फंडामेंटल्स कितें आसचे पडटले. फंडामेंटल्स कित्याक लिपोवपाक शक्य ना कोणाकच. सगळ्यात पयलो फंडामेंटल म्हणजे हो अलायन्स जावच्या पयलीं पासून प्रत्येकान आपल्या जिबेचेर कंट्रोल दवरचो पडटलो. हाजेर कंट्रोल दवरचो पडटलो, खूब कंट्रोल दवरचो पडटलो. दुसरी अलायन्स हे सगळें कितें उलोवणी सुद्दां जावच्या परस ती मागीर भितर जावं भायर जावं गोंयांत जावं गोंयच्या भायर जावं चंद्रार जावं मंगळाचेर जावं खंय ती जाता हाका म्हत्व ना. खंय ती उलोवणी जाता, कशी जाता, कोण करता, मिडिएटर कोण, कितें तें आमकां इम्पॉर्टंट दिसना. आमकां इम्पॉर्टंट दिसता की ताज्या फाटले फंडामेंटल्स एटिट्यूडनल बिहेवियरल जे असतात राजकीय पक्षांच्या फुडाऱ्यांचे ते म्हत्वाचे आसत. आनी ते तांणी पयलींच लक्षांत घेवपाक जाय की ट्रस्ट डेफिसीट जो आसा की एचो बीचेर विश्वास ना, बीचो सीचेर विश्वास ना, सीचो एचेर विश्वास ना, एचो डीचेर विश्वास ना. हो जो ट्रस्ट डेफिसीट आसा जो तो पयलीं जर पयस करूंक ना जाल्यार मागीर फुडलें आनी कांयच करणे शक्य ना, नाटकां जातली ती सगळीं. थोडक्या भितर सोंप्या शब्दांत सांगतले जाल्यार हे सगळे मनोज परब, विजय सरदेसाई, युरी आलेमांव, अमित पाटकर, वाल्मिकी नायक हे सगळे हातान हात घालून एक मतान, एका विचारान, एक दिलान, पूर्ण विश्वास धरून एकामेकांचेर. आतां दिल्लीक कितें जाता, ओरिसाक कितें जाता, पंजाबाक कितें जाता हें आतां प्रत्येकान चिंतलें आनी ताणें तेन्ना अमक्याक अशें म्हणिल्लें, हाणें पयर ताका तशें म्हणिल्लें, ताणें असो इन्सल्ट केलो, हाणें तसो इन्सल्ट केलो. अशा पद्दतीन जर फुडें हें राजकारण वचत रावलें जाल्यार मागीर म्हाका तरी दिसता की राज्य करणे हांकां शक्य जावचें ना कसलें कशाच पद्दतीन. कित्याक हें बेरजेचें राजकारण न्ही, हें भागाकाराचें राजकारण आनी तातूंतल्यान कांयच ना. तुमचे 10%, 7%, काँग्रेसीचे 23% हे चालूच उरतले. मल्टी कॉर्नर फायट्सान निमाणें डिफॉल्ट म्हणून मागीर देर इज नो अल्टरनेटिव्ह. टिना फॅक्टर म्हणटात ताका आमी. म्हणून ती भाजपाक एकसंघ पार्टी, शिस्तबद्ध पार्टी, 1700 बूथ आसात तांचे, 1650 काय 1700 एक सालचे तितले थोडे सोडले जाल्यार सगळे कडेन तांचे बूथ कमिटीज आसात, 10-12 मेंबर आहात, मंडल कमिटीज आसात, व्हडली हायरार्की आहा तांची. BJUM, भारतीय जनता युवा मोर्चा, महिला मोर्चा आनी कितलेशेच कामगार मोर्चा आनी कितें म्हणून ना इतले तांचे मशिनरी कशी आहा ती, एक इकोसिस्टम कशी आसा ती, तांकां कांयच पडिल्लें ना. उलट जितलें फ्रॅगमेंटेशन अपोजिशनचें जाता, ट्रस्ट डेफिसीट, परती सुट्टा ती जीप, हो ताजेर टिका, मागीर रोखडोच तो ताजेर तुटून पडटा, मागीर कार्यकर्त्यांची मिटींग जाता, मागीर ते पत्रकार परिशद घेता, तांकां तोंड दिवपाक आनी कोणाक तरी मुखार काडून प्रेस कॉन्फरन्सीस जाता. हें सायकल हांवें इतलीं वर्सां चालूच आशिल्लें पळयलां. आनी ना जाल्यार मागीर NGO कोण तरी मुखार काडून मागीर बाण मारपाक कॉमेस करता, कोण तरी मागीर अकस्मात एक्टिविस्ट येवन मागीर बाण मारपाक कॉमेस करता. आनी ह्या सगळ्या फाटल्यान फक्त तोडून म्हणटकीच एक सबस्टेन्सीव अशें तुमचें एकमत नाच. म्हणजे हांव प्रत्येक पार्टीक विचारूंक सोदतां, काँग्रेस धरून, गोवा फॉरवर्ड पार्टी धरून, आम आदमी पार्टी धरून आनी RGP धरून, वॉट इज युअर आयडिया ऑफ गुड गव्हर्नन्स with a common goal, common objective to serve the people, serve the Goans, serve every voter. Good governance, good administration ची efficient, pro people, people centric governance ची कल्पना स्पष्ट करा. आम आदमी पार्टीची वेगळी, काँग्रेसीची वेगळी, RGPची वेगळी, गोवा फॉरवर्ड पार्टीची वेगळी, प्रत्येकाची तुमची वेगळी. गुड गव्हर्नन्स, एफिशियंट गव्हर्नन्स, पीपल सेंट्रीक गव्हर्नन्स, प्रो पीपल गव्हर्नन्स, डिसेंट्रलायज गव्हर्नन्स. म्हणजे तुम्ही आता एकाच उतरांनी अशें कित्याक सांगना? सगळ्या चारी पार्टी मुखेल पार्टी आसा तांकां प्रस्न हो की जर फुडलो कसलो एलायन्स जाता जाल्यार तुमी सांगात पयलीं तुमकां 73वी आनी 74वी घटना दुरुस्ती पुराय मान्य आसा काय तुमी मागीर पळयता, विचार करता, आमकां लागना तें, आमी विचार करूंक ना, अशें करपाचें ना. सरळ सांगात. काँग्रेसीनूच हाडिल्ली न्ही 73वी 74वी घटना दुरुस्ती, पूण तुमचें सरकार आशिल्लें न्ही. 1992 ती आयली. 92 पासून तुमी आतां 2000 सादारण तुमी पर्यंत राज्य केलें आनी मागीर 5 वर्सां नाशिल्लें तुमचें. 2005 ते 12 पर्यंत तुमी राज्य केलें. म्हणजे तुमी आतां 1992 ते 1998 मेरेन 6 वर्सां, 99 मेरेन, 2000 मेरेन. ताजे नंतर तुमी आनीक 2005 ते 12 7 वर्सां.
73वी आणि 74वी घटना दुरुस्ती जातकीच द अमेंडमेंट कॉन्स्टिट्युशनल टू डिसेंट्रलायज अँड डिवॉल्व द पॉवर्स टू लोकल ऑथॉरिटीज, की लोकांक कळपाक जाय की लोकल ऑथॉरिटी म्हणटा ती आमचे कडेन 3 स्तरी 3 लेवलची आसा सिस्टीम. एक म्हणटा ती पंचायत स्तराचेर जिल्हा पंचायत 50 मेंबर आणि ग्रामपंचायती 191, तातूंत 1584 पंच, आणि मागीर अर्बन लोकल बॉडीज. म्हणजे 73वी घटना दुरुस्ती कोणाक लागता तुमकां कोणाकूच खबर ना जाल्यार हें सांगल्यार बरें पडटें. कित्याक हेंच जर लोकांक खबर नासत जाल्यार कसले लोकशायेचें आमी गणीत मांडटात हांगा आनी कसले अलायन्सचें गणीत मांडटात हांगा. हे अलायन्स आसता तांकां सबस्टेन्सिव्ह इश्यूज आहात ते कळून घेवपाची अलायन्स पार्टनराक गरजच दिसना. तुमी फक्त मेजार बसून चर्चा करीत रावतले, कोण निवडून येता कोण येना, कोणाक उडोवपाचो कोणाक भायर काडपाचो, हेंच सगळें गणीत मांडून मागीर निमाणे विरोधी पक्षाचेर हाजे बाकाचेर बसपाची तयारी तुमी चालूच करतले. तशी सत्तेर येवपाचेच ना. येवपाक जाय जाल्यार तुमकां हो विचार म्हत्वाचो दिसना की तुमचें धोरण एक लोकांक स्पश्ट करात न्ही. दिनात कितें ते डिवॉल्युशन करून तुमी पॉवर्स मिनिमम तरी ते कित्याक दिवना काँग्रेसीन आतां इतलीं वर्सां. खूब काँग्रेसीच्या हांवें लिडर्सांक विचारलें, नांवां सांगपाची गरज ना म्हाका तांची, सगळ्यांक खबर आहात ते लिडर्स. ह्या सगळ्या लिडरांक आमदारांक सुद्दां हांवें प्रश्न केल्लो, ते मान्य करतात आनी सांगतात ना गोंय ल्हान राज्य आसा, आमकां कोण विचारचो ना. हें तेन्ना दोतोर जल्मी सारके मोगो पक्षाचे लिडर आशिल्ले तेय म्हाका तेच सांगताले की म्हणटाले ते आमी आतां ल्हान आसा, आमकां सरपंच मुख्यमंत्री कसो जातलो, आमी जर पॉवर तांकां दिलें आमकां कोण विचारचो ना. आमकां कोण विचारचो ना, आमदारांक कोण विचारचो ना, मंत्र्यांक कोण विचारचो ना, मंत्रिमंडळाक कोण विचारचो ना. म्हणून आमी 73व्या 73rd अँड 74th अमेंडमेंटा प्रमाणे हे जे आतां लोकल ऑथॉरिटीज आसा पंचायती राज सिस्टमाचे अंडर आनी अर्बन लोकल बॉडीज म्हणजे म्युनिसिपालिटी आनी कॉर्पोरेशन ऑफ सिटी ऑफ पणजी, तांकां आमी हे डिवॉल्व करपाचें ना पॉवर. हें स्पश्ट जाहीरनामो करच्या पयलीं तुमी सांगात, अलायन्स करच्या पयलीं. म्हणटकीर लोकांक खरें रूप आहा तें प्रत्येक पार्टीचें कळटलें की आमकां हें दिवपाचें ना तुमकां. आमकां आमच्या हातांत मंत्री म्हणून फुडें येतकीच आमी सत्तेर आनी मुख्यमंत्री म्हणून ही सत्ता जाय. आमकां पंचायतीचेर कंट्रोल जाय, आमकां नगरपालिकाचेर कंट्रोल जाय, आमकां CCPचेर कंट्रोल जाय. हें सांगात. जिल्हा परिशदेचेर आमकां कंट्रोल जाय. आमी फक्त भाशणां करतले, संदेश दितले, लोकां कडच्यान हार तुरे स्विकारतले. बट वी आर नॉट गोइंग टू गिव यू पॉवर्स, डिवॉल्व पॉवर्स अंडर 73rd अँड 74th अमेंडमेंट. डोंट कम बॅक टू अस टू बेग फॉर दीस पॉवर्स. हे चारही पक्षांनी पयलीं हे 73व्या आनी 74व्या घटना दुरुस्तीच्या प्रमाणे ते कितें करतले, डिटेल एक्शन प्लॅन पयलीं सांगात, मागीर उलोवणी करात. सीट वाटपाची बी शक्य आहा तुमकां ही करपाची. आनी जर आसत जाल्यार सिन्सियरली सांगपाचें. तशें एक मुद्दो मेकळो जालो, प्रो पीपल गव्हर्नन्स, पीपल सेंट्रीक गव्हर्नन्स, एफिशियंट गव्हर्नन्सचो. कित्याक खुबश्या राज्यांनी केरळ सारक्या तुमी वचून पळयात, चारही पक्षांचे डेलिगेशन तुमी घेवन वचात, काँग्रेसीन पुढाकार घेवचो. जाय जाल्यार हांगा कम्युनिस्ट पार्टीचे क्रिस्टोफर सावसेका सारके लिडर आहात, तांकां मुखार काडचें आनी तांचें मार्गदर्शन घेवन ते केरळाक वचचें. आनी कशें लोकल सेल्फ गव्हर्नमेंट आनी डिस्ट्रिक्ट प्लॅनिंग कमिटीक 50% बजेट दिलां तें पळयात. डिसेंट्रलायज पद्दतीन मध्य प्रदेशांत, गुजरातांनी पळयात, कर्नाटकांतूय चालू आसा, बरेंच डिवॉल्युशन केल्लें आसा. बाकीच्या राज्यांनी, महाराष्ट्र बी चालू आसा. तांणी खूब दिल्ले पॉवर्स. तुमी कित्याक दिना? तुमी सांगतात ना वी आर स्मॉल स्टेट. तुम्ही स्मॉल स्टेट, बट डू यू हॅव स्मॉल माइंड्स सर? डू यू हॅव स्मॉल माइंड्स? लोक आमचे पिशे, एज्युकेटेड ना, कल्चर्ड ना, गोंयचे वेगवेगळ्या पंचायतींनी आतां रावतात ते आनी म्युनिसिपालिटीच्या अंडर येतात ते लोक. आतां आमी सगळे पिशे लोक, आमकां हे पॉवर्स नाकात. फंडामेंटल बेजीक पॉवर जे आतां घटने प्रमाणे दिवंक जाय ते पॉवर तुमी सांबाळून दवरपाचे तुमचेच कडेन. डिसेंट्रलायज करून ते घट करपाच्यो ना संस्था आसा ती. म्युनिसिपालिटीच्या लेवलाचेर येवन तुमी आमदार बी म्हणून लुडबूड करीत रावतले. कितलीं वर्सां चलतलें आतां तुमचें मंत्र्याचें आनी हाजी लुडबूड चल्ल्या ती? तुमी असेंब्ली सांबाळात मरे, बरे कायदे हाडात, बरी धोरणां हाडात. तें करपाचें सोडून तुमी पॉवर दिनासतना रस्त्या पासून सगळे तुमी लोकल ऑथॉरिटी तांकां मिंदे करून गुलाम करून उडयल्यात तुमी. हें म्हापशांत सुद्दां पळयलां हांवें. सादें आतां खंय फुटपाथ बांदता आनी कोण जाता ते MLA वचून लुडबूड करतात थंय. ही सगळी म्युनिसिपालिटीची काम आहा थंय. तुमी कित्याक भोंवतात ते सगळ्याक? ते नाल्ल फोडटा कोण रस्ते करता, हें पयलीं नाशिल्लें इतलें. भाऊसाहेब बांदोडकर, शशिकला काकोडकर खंय खाची कोणशाक रस्ते जातात, कितें जातात, शाळा जातात, वचून थंय नाल्ल फोण उजवाती लाय आनी कितें कर असलें करनाशिल्ले. ती लोकल ऑथॉरिटी पंचायती इंजिनियर तेच पळयताले ते. कसलो गव्हर्नन्स आतां करतले आतां विरोधी पक्ष एकठांय येवन? भाजप करता तसलोच गव्हर्नन्स तो. तांचे म्हणून कितें तर संघटनेच्या नांवान, शिस्तीच्या नांवान आनी कित्याच्या नांवान ते करतात. वेगवेगळ्यो घोशणा तयार करून करतात. खूब फरक आहा.
जबरदस्त फरक आहा सेंट्रल गव्हर्नमेंटाची कल्चर पॉलिसी आणि सगळी काम करपाची पद्दत की प्रायम मिनिस्टराच्या ऑफिसाक एक हांवें निवेदन धाडलें इफ आय सेंड अ पिटिशन ऑर सम कंप्लेंट टू प्रायम मिनिस्टर आय गेट immediate response, immediate acknowledgement. That is not seen at CMO. Huge difference between Chief Minister's office and Prime Minister's office. Chief Minister's office doesn't care for you, doesn't care. Yeah, me, I am scientist. म्हाका केअर करनात ते तुमचे सोडातच. Prime Minister office at least acknowledges, respects you as a citizen. This is a difference. The fundamental factor is that it is easy to communicate with government of India, but it is impossible to communicate with government of Goa and its cabinet and its ministers. Arrogance, self-righteousness, hatred for voters who are not with them. खूप हेट्रेड आहात तांकां. मंत्र्याक कळत ना की हे लोक आपल्या विरोधान कित्याक आपण करता ते सारकें आपले एडवायजर आहात न्ही. म्हणजे हीच जर कल्चर फाल्यां अलायन्स आनी सीट एडजस्टमेंट सीट शेअरिंग करून तुम्ही हाडटले तुम्ही असलो काँग्रेसीक आतां काम सरकार करपाचो इंडियन नॅशनल काँग्रेसीक आसा अनुभव GFPक आसा 2.5 वर्सां घेतला तांणी 3 आमदारांनी तांकां एक्सपिरियन्स आसा सरकार चलोवपाचो 3 वर्सां तरी तांचें जालां थोडें बहुत एज्युकेशन. आम आदमी पार्टीक ना तो तांकां पंजाब दिल्लीन भरपूर आसा अनुभव म्हाका दिसता चडूच आसा हांगाच्या आमदारां खासदारां परस कोणाय परसय हांव म्हणूंक शकता की आम आदमी पार्टीन दिल्लीक आनी पंजाबाक खूब बरी कामां केल्लीं आसात. सगळीच तुमकां ती अशी डिसमीस करून जावची ना. आमच्या लिडरांक हांव बरो वळखता, अरविंद केजरीवालांक वळखता, मनीषाक वळखता, आमची ती सगळ्यांक वळखता. म्हणटकीच आमकां डिसमीस करूंक जायना की एका पक्षान तांणी गव्हर्नन्साचे कांय पद्दती बऱ्यो घालून दिल्ल्यो आसात ते सगळे आमी शिकपा सारक्यो आसात आम आदमी पक्षा कडच्यान. म्हणटकीच वायट कोण ना खंयच्याच पक्षान अशें वायट अशें किंवा जे इनकॅपेबल आसा अशें कोणूच दिसना. ट्रस्ट डेफिसीट चड आसा, वाडत वता तो. उतराक उतर लागपाची परिस्थिती खूब आहा, वायट आहा ती खूब. हर्ट करपाची किंवा जोखून मेजून मापून उलोवपाची कलाच ना हांचे कडेन. इश्यू कितें आहा तो पळयनासतना आनी कोणाकच बाबा एकदम म्हणजे कळना की आमकां खरोखर पोटांतल्यान सामको 100% भाजपाचें सरकार नाका काय फाटल्या वाटेच्यान एक फुडल्या वाटेच्यान एक एकदां तोंडार बरेपण दाखोवप फाटल्याच्यान कामां करून घेवप सरकारा कडेन मंत्र्या कडेन वचून मंत्री सांगतातूय बी अमको विरोधी पक्षाचो आमदार येता फायली घेवन आपूण ताजें क्लियर करता. विधानसभेत मात व्हडल्यान बोबो मारता हें करता सगळीं नाटकां टीव्हीचेर पळयतात लोक म्हणून पळयता. अशा पद्दतीन सगळीं नाटकां करून जावची ना ही युती बिती म्हणटा ती. युती खातीर सम फंडामेंटल्स यू शूड नो दोज फंडामेंटल्स. Only these fundamentals work, whether it is the fundamental which brought together UDF and LDF in Kerala for so many decades, or even for many years in West Bengal, the leftist front and All India Trinamool Congress. हांची सुद्दां एक बाय पार्टिसन अशें ती लढाई चालू आहा. आतां थर्ड फोर्स म्हणून आतां केरळान तामिळनाडून आनी वेस्ट बेंगालान एक थर्ड फोर्स म्हणून आतां BJP घुसता थंय तिनी कडेन. तांकां तो आसा रायट आसा एज अ पॉलिटिकल फ्रंट म्हणून तांकां रायट आसा तो. पूण गोंयान आमकां कितें दिसता सत्तेर येता तांकां सदांच 30-35% मॅक्झिमम 40% म्हणजे NGPचे 7% आनी BJPचे 33% वोट जर आमी फाटल्या 2022 इलेक्शनांतले काडून पळयले जाल्यार आमकां दिसता की विथ 40% वोट्स दे आर रुलींग नाव. आता डिफेक्टर आहात आनी कितें वोट सगळे व्हेल्यात आपल्या बरोबर अशें म्हणूंक जायना. 8 जाण गेले काँग्रेस सोडून ते भाजपाक सपोर्ट दिवपाक आनी जे 3 जाण इंडिपेंडंट आहात तेय बी तांचे वोट सगळे घाले जाल्यार भाजप म्हणूंक शकता आमचे कडेन 50%. टेक्निकली ते मे बी रायट. पूण 2022 जेन्ना वेंचणुको जाल्ल्यो तेन्ना कितले वोट्स आशिल्ले BJPक 33 आनी ताजे विरोधान तेन्ना MGP आशिल्ले तेन्ना 7% वोट आशिल्ले तांकां. तशेंच तांचे आतां पार्टनरशीप जावन ते 40% जाले इलेक्शनान आनी उरिल्ले 60% कशे गेले जाल्यार एक व्हडलो फॅक्टर हांगा तयार जाला जो आतां युती अलायन्स सीट शेअरिंग करतात तांणी लक्षांत घेवंक जाय की जांकां कोणा कडेनच कितेंच पडिल्लें ना, कांयच पडिल्लें ना, कसलेंच आयडियोलॉजी तर नाच. आपले थोडे पर्सनल वोट्स आसात ते वोट्स आनी हांगाचे थंयचे मागीर ते स्प्लीट जातात. तो विचार करून सगळे गणीत करून इलेक्शनाक रावपाचें. कांय फाटी रुलींग पार्टीचोय सपोर्ट घेवपाचो, फंडींग घेवपाचें आनी निमाणें एक खूब कमी मताच्या फरकान निवडून येवपाचें अशें आमी जाल्लें पळयलां.
ते कुठ्ठाय दिसले आमकां, कुडतरी दिसले आमकां, डिचोली दिसले आमकां. आणि पयलीं बी जाल्लें आसा, 5 जाण 6 जाण सुद्दां इंडिपेंडंट निवडून वेचून आयिल्ले आसात, 5-5 जाण बी वोट स्प्लिट जावन. इंडिपेंडन्साची आयडियोलॉजी कितें आनी कसलें राजकारण करतले ते हाजे फुडें आतां इंडिपेंडंट म्हणून. म्हणजे इंडिपेंडन्साचीच एक फाल्यां पार्टी जातली. वही आतां युती करता, आतां गोवा फॉरवर्ड पार्टी, इंडियन नॅशनल काँग्रेस आणि आम आदमी पार्टी आणि आरजेपीनी विचार करूंक जाय की इंडिपेंडन्साचें कितें करपाचें, सिरियस आनी नॉन सिरियस. हे आतां 10% वोट खावपाक लागले, 10%. एका वर्सांनी 89,000 वोट्स घेतिल्ली फाटल्या एका इलेक्शनाक. 89,000 वोट्स आतां इंडिपेंडन्सांनी 2022 काडली वोट्स. 2017 1,09,000 वोट्स काडली इंडिपेंडन्सांनी. कित्या खातीर इंडिपेंडन्स रावतात, कितें करपाक? फक्त तुमकां म्हणजे आपली कामां सादोवपा खातीर इंडिपेंडंट. ते दीस गेले की उदय भेंब्रे सारके विचारवंत लेखक, व्हडले आतां संपादक, पत्रकार, आदोगाद, हे लोकांनी तांकां उबे करून इंडिपेंडंट म्हणून निवडून हाडले. तो काळ वेगळो आशिल्लो. बाबू नायकय कांय कारणाक लागून गोंयचे लिडर इंडिपेंडंट, ते त्या लोकांची आनी हांची तुलना जावंकूच शकना. आतां फक्त आयल्या बरोबर ते रोखडेच ज्या वाटेन सत्ता आसा त्या वाटेन धांवपाक लागतात. विरोधान बसपाची एका इंडिपेंडंटाची तयारी दिसूंक ना म्हाका, किंवा तसो आवाज काडपाची. म्हणजे अशा पद्दतीन आज मोव आसा थंय मूस आसा. इंडिपेंडंट म्हणटा ते व्हडलें संकट गोंयचेर आयिल्लें आसा. एक चिटकावणी लोकांक दिता हांव आनी तांकां सावध करता, पयलींच सादूर करता की हे इंडिपेंडंट प्रकरण तुमी चड लागीं धरूं नाकात. हे नोटाच्या परसय भयंकर आसा. नोटान तरी लोक कंटाळून बाबा हें नाका तें नाका तो नाका म्हणून नोटाचेर मारतात, म्हणजे बटन दाबतात नोटाचें. इंडिपेंडंटाक हें करप म्हणजे एक व्हडलें संकट गोंयाचेर. तांकां कसलीच कित्याचेर स्टँड तांचो सारको नासता, कसलोच. आनी इंडिपेंडंट अशे 10% वोट्स खावंक लागले जाल्यार लोकशाही काबार गोंयची, काबार सामकी कत्तल, सरसकट कतले आम काबार. इंडिपेंडंट फॅक्टरी सामको म्हणजे तांचे डिपॉझिटूच जप्त जावपाक जाय न्ही. तांकां कशेंच दारान उबें करूंक जायना. इंडिपेंडंट आयलो की धांवडावपाचो ताका. रावपाक हरकत ना, फॉर्म भरात, हें करप. प्रत्येक इलेक्शनाक हें आतां नाका जाल्ले ते इंडिपेंडंट खूब फाटी टॅक्टिकली तांकां दवरतात, दुसऱ्याची मतां स्प्लीट करपाक, जातीचेर धर्माचेर आदारून बी. नांव हांव सांगूंक शकना. खूब ट्रेन पळयलो हांवें, 50 वर्सां स्टडी केल्या इंडिपेंडंट करतात कितें ते. 10% वोट्स म्हणटकीच फंडामेंटल एक आसा, तातूंत तुमचो युती जर जावपाची असली, स्टेबल गव्हर्मेंट दितलो आसतले तुमी, जाल्यार पयले इंडिपेंडंटाचो विचार करून तांकां कुशीन काडात, तांकां न्यूट्रलायज करात रावच्या पयलींच. आनी 10% वोट तुमच्या वाटेन आयल्यार तुमचें काम सोंपें जाता. कित्याक मागीर 60% वोट एकठांय उरतली, जवळ 60% हांव म्हणटात ताका. कित्याक काँग्रेसचो वोट शेअर केन्नाच 20% 22% सकयल देंवंक ना, केन्नाच देंवंक ना. आनी बाकीच्या पार्टींनी जे केन्नाच नाशिल्ले रिंगणान म्हणटात ते तशे, हे पयलींचे जे काँग्रेसीक 35 ते 40% वोट पडटाले, तातूंतलेच वोट्स ते आतां बाकीच्या पार्टीच्या वाट्याक गेल्ले आसात. पयलीं युनायटेड गोवन्स पार्टीच्या बाजून जे वोट्स आशिल्ले ते काँग्रेसीच्या वाटेन गोविल्ले आसात. पयलीं एमजीपीचो वोट शेअर खूब व्हडलो आशिल्लो, तातूंतल्यानूच भाजपाचो वोट शेअर उबो जाल्लो न्ही सगळो. म्हणटकीच ते सबज्युमींग जे चालू आसा ते सबज्युमींग चालूच उरतले. ते म्हणटकीच 60% वोट्स आसात ते एकठांय जर हाडटलो जाल्यार पयलीं सगळ्यान स्टॅबिलिटीचो जर विचार करतलो जाल्यार तुमी क्लीन स्लेट म्हणटात तशी प्रत्येक पार्टीन, आम आदमी पार्टी, इंडियन नॅशनल काँग्रेस, गोवा फॉरवर्ड पार्टी, रिव्हॉल्युशनरी गोवन्स पार्टी, आनी आपापली पार्टी घेवपाची, एक ओलो कपडो घेवपाचो आनी सगळो भुतकाळाचो तो पुसून काडपाचो, सारको पुसून काडपाचो. की ह्या तारखेच्या पयलीं जे जे कितें जाल्लें, कोणें कोणाक कितें म्हणिल्लें, केन्ना म्हणिल्लें, कशें म्हणिल्लें, ते सगळें पुसून काडुया. वी वील स्टार्ट फ्रॉम टुडे विथ ए क्लीन स्लेट. दिस इज द मोस्ट फंडामेंटल प्रिंसिपल बिफोर यू सीट टुगेदर फॉर डिस्कशन ऑन एनी कॉमन मिनिमम प्रोग्राम. नंबर 1 फंडामेंटल म्हणतात ते कॉमन मिनिमम प्रोग्राम. की इंडियन नॅशनल काँग्रेस वील गेट सम आयडियाज, गोवा फॉरवर्ड पार्टीज वील पुट फोर्थ सम आयडियाज, revolutionary Goan parties will put forth many ideas, and Aam Aadmi Party will also bring in some ideas. Now all these ideas will lead to common minimum program for minimum next 5 years, 2027 to 2032 March. And people will know you have a common minimum program which is your common manifesto. तुमचे आनी वेगळे परते आनी मॅनिफेस्टो काडू नाका. अलायन्साचोच एक तुमचो जो कितें
गोवन डेमोक्रेटीक फ्रंट जातलो किंवा पिपल्स डेमोक्रेटीक फ्रंट कितें नांव ताका दितलेच तुमी फाल्यां गोंयकाराचो फ्रंट आमी गोंयकार आनी कितें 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 इम्पॉर्टंट ना तें. आमी केल्या ते प्रयोग पयलीं खूब केल्यात. 1980 पासून आमी केल्ले आहात प्रयोग. हांव तातूंत वचना चड. हे प्रयोग जाल्ले आहात पयलीं. सगळे सत्तेर आयले अशें नात ते, पूण मागीर आयलेत काँग्रेस पार्टी बी आयली सत्तेर. आमी हांकां हातभार लायिल्लो तेन्ना. म्हणटकीर जो एक्सपिरियन्स आसा आमकां की युती करपाचो, पिपल्स फ्रंट करपाचें सगळें आसा. प्रश्न असा की आता 40 सिटाची वांटणी तुमी करूंक वचतले आनी ताजेरच आसा गणित न्ही, जाल्यार तातूंत पयलींच तुमी हें ठरोवंक जाय की खंयची सिंगल लार्जेस्ट पार्टी जावंक शकता. गोवा फॉरवर्ड पार्टीक 21 सीट मेळूंक शकता, रिव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टीक 21 सीट मेळूंक शकता, आम आदमी पार्टीक 21 सीट मेळूंक शकता 40तले. इंडियन नॅशनल काँग्रेसीची आज पेडणे पासून काणकोण पर्यंत, मुरगांव पासून हांगा आमच्या धारबांदोडा पर्यंत परिस्थिती आसा 21 सीट 40तले मेळोवपाची. कोणाचीच जर ना जाल्यार मागीर खंयची तरी एक पार्टी आसा तिका मॅक्झिमम सीट कितले मेळटले ते तरी पळोवपाक जाय न्ही बाकीच्यांनी, आनी तितले सीट तांकां दिवपाक जाय न्ही. जाल्यार आमी हें पळोवया की फुडल्या हातूंत पार्टान भितर की हें स्टॅबिलिटीचे पॉलिटिक्स किंवा नवें गव्हर्मेंट जर घडयतलो जाल्यार ताजे फंडामेंटल्स कितें आसा. वॉट आर द फंडामेंटल्स टू फॉर्म अ न्यू गव्हर्मेंट ऑफ so called opposition alliance or opposition front. We'll see it in the